संदीप बाब, आम्ही काल पळयता राती कडेन आमी पळयतात की जंक्शनाचेर जो बेतोडा जंक्शन आसा थंयच एक गोवेल्यान एका गाडयेचेर डायरेक्ट उडी मारली आनी त्या गाडयेचो फुडलो चक्काचूर जाल्लो आसा. सो ह्या जाग्यार जर आतां मोटरसायकल बी आशिल्ली जाल्यार तेचें कितें जावपाचें आशिल्लें आनी आतां सरकार कितें म्हणून वाट पळयता, कोणाची वाट पळयता? एक्चुअली ज्या जाग्यार बायसान काल त्या गाडयेक मोकला आनी मोठी गाडयेक हे जाल्या म्हणजे डॅमेज जाल्या तो एक्चुअली फॉरेस्टान थंय एका टायमार बोर्ड मारलेलो लेपर्ड कॉरायडर हे म्हणून क्रॉसिंग पॉयंट आनी हे बायसन क्रॉसिंग पॉयंट हे बोर्ड आशिल्ले एका टायमार. पण नॅशनल हायवे जसो तेंच्यांनी 4 लेन केलो पळय न्ही, एक्चुअली तेंच्यांनी थंय एनिमल कॉरायडर दवरपा जाय आशिल्लो, जो आमी 2 दीस पयलीं आमी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान डिमांड केल्लो आसा. थंय खंयच ना, 4 लेन केला आनी सोडला. जे क्रॉसिंग पॉयंट आहा पळय न्ही थंय एक्चुअली अंडरपास टायप कितें तरी कॉरायडर जावपा जाय आशिल्लो, जेका लागून वायल्ड एनिमल्स आसा बायसन बीन आहा तेंचे पॉयंट सगळे स्टडी करून ते पोंच्यान वयतले आनी रस्त्या वयल्यातल्यान स्मूथ उरतलो. आतां कितें जालां, वेदर इट इज बेतोडा ऑर खांडेपार रोड, हे दोनूय कडेन कितें जालां 4 लेन केल्लो आसा पण वायल्ड एनिमल्स आहा पळय न्ही तेंचे खंयच विचार केल्लो ना. आतां थंय केरियान ज्या जाग्यार गार्बेज म्हणून आहा पळय न्ही थंयच्यान एक 6 बायसनांचो एक ग्रुप आनी एक सिंगल एकोडो आशिल्लो, जो काही वर्सां पयलीं म्हागेल्या स्कुटीकूय आदळ्ळेलो, तो शेपडी आदळिल्ली. आनी रोखडेच 3 दिसांनी एक आमचो खांडेपारचो चौगुले म्हणून आशिल्लो तेका मोकलेलो. थंय आमी डिमांड केल्लो एक्चुअली थंय एक तेंच्यांनी अंडरपास टायप थंय दवरचो म्हणून क्रॉसिंग पॉयंटार, पण तोय बीन दवरलेलो ना. हेका लागून हे कितें आहा, वायल्ड एनिमल आनी ह्युमन लायफ कॉन्फ्लिक्ट आहा पळय न्ही हे आतां ह्या फुडें अशें वाडत रावतलें. दुसरें हांवें एक नोटीस केला, परच्या राती खांडेपारा नॅशनल हायवेचेर 2 गोवेरेडे ते क्रॉस करपाक येता, तेका रिटर्निंग हॉल दिश्टी पडटा, फुडें सर्वीस रोडाची आनी तेच्या व्हडली रिटर्निंग हॉल दिश्टी पडटा आनी ते मिडियानाचेर रावन मातशें येवन पळयता आनी ते परत वयता. हो हांवें म्हाज्या फेसबुकार घातला आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान तो सरकारा फुडें येयल्लो आसा. मागीर ते रिटर्न केले मेस्ता वाड्या, थंय सुद्दां बायसान घरा कडेन पावले. हो सुद्दां पयर कोणें व्हिडिओ घातलेलो आसा. बेतोड्यार तर क्वायट कॉमन. दुसरें म्हाका कितें म्हणपाचें आहा, जे प्रायवेट फॉरेस्ट प्रोविजनल जे आयडेंटिफाय जाल्ले पळय न्ही तितूंतले चडशे नंबर काडून उडयल्ले आसा. फक्त 1-2 कितें बेतोडे जाल्यार बाकी सगळे काडून उडयल्ले आनी आज त्या जाग्यार मोठें कॉन्क्रीट कन्स्ट्रक्शन चल्लां. सो तें जें कॉन्क्रीट कन्स्ट्रक्शन चल्लां पळय न्ही तें ग्रॉस वायलेशन जाता. एक्चुअली सुप्रीम कोर्टान केस घातलेली आसा गोवा फावंडेशनान, ती अजून फायनल जावना, पण सर्रासपणे नंबर गेले दिले वयता, परमिशनां तांकां मेळटा, ट्री कटिंगाची सुद्दां फॉरेस्टांतल्यान तांकां एनओसी मेळटा. कळ्ळें न्ही, हे जर अशेंच उरले न्ही जाल्यार बायसान घरांनी पावतले. तेंची जागा आहा पळय न्ही ती आज मनशान कॅप्चर केल्या घरा बांदपाक. सो हांकां आतां उपाय काय ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन म्हणटा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा फूल फेलियर थारलेले आहा म्हणटा. पळय फॉरेस्टान एक्चुअली कितें तरी हेजेर उपाय करचो पडटलो की बाबा ती प्रायवेट फॉरेस्ट आहा पळय न्ही थंय नो कन्स्ट्रक्शन, झाडां मारपाक दिवपाची ना, तेंचे जे इकॉलॉजी आहा पळय न्ही ती तेंची मेंटेन करपाची. जर थंय झाडां मारप जालें आनी ते वायलेशन जर जालें न्ही जाल्यार ते थंयच्यान आनी खंय तरी स्थलांतर जातले. दुसरें, आतां उदकाचे जर विचार करीत न्ही जाल्यार हो एकूच व्हाळ जो बायतो खोळ्यांतल्यान जो सुरू जाला पळय न्ही बेतोडा पंचायतीक लागता, विलेज पंचायत कुट्टी खांडेपारा लागता, फोंडा म्युनिसिपालिटीक लागता, मागीर फुडें कवळ्या पंचायतीक लागता आनी मागीर तो उंडीर थंयच्यान दर्याक उदक मेळटा. हो एकूच वॉटर सोर्स उरलेलो आसा मोठो, बाकी सगळे वॉटर जे रिसोर्सीस आहा पळय न्ही काबार जाल्या. सो ते खंयी जर असले जंगलान सुद्दां असले न्ही जाल्यार ते व्हाळारू उदक पिवपा येतले, कित्याक तो वर्साचे 12 म्हयने व्हांवता. सो त्या जाग्यार मोठ्या प्रमाणात आज लँड फिलिंग आमी पळयता. कितें दुसरें हिल कटिंग पळयता, हें जें डिस्ट्रक्शन चल्लां पळय न्ही हें एक वन ऑफ द रिजन जालां. आनी दुसरी तेंची संख्या खूब वाडल्या, कळ्ळें न्ही, हें एक आनी एक रिजन आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जेन्ना ती एक महिला जेन्ना एक्सपायर जाल्ली तेन्ना खंय तरी त्या वाठारान एक स्ट्रेंच मारलेली आनी ती सायडीन उदक येवपा खातीर तांकां पिवपा खातीर एक तळी कशी मारलेली. सो ते तळयेन आयज आनी केन्ना आमी उदकूय पळयलें ना आनी ती स्ट्रेंच आसा तिवूय आतां सद्या कशा कशी जाल्ली आसा. हेजेर कितें म्हणणें आसा की लक्ष ना हेंचें? ना, तेंच्यांनी परत रिसर्वे करचो डिपार्टमेंटान आनी ज्या जाग्यार एक रेग्युलर बायसन येता ते थंय कित्याक लागून येता, जर थंय उदकाची वाट आसा जाल्यार ती तांकां क्लियर करून दिवची आनी त्या जाग्यार कसलेंच कन्स्ट्रक्शन जावपाक दिवचें न्ही. ओके, म्हाका एक सांग, राती ह्याच जंक्शनाचेर जसो फुडें जंक्शनाचेर जसो फाटल्या दिसांनी एका मनशाक जसो गोवेऱ्यान मारून तसोच ह्या जंक्शनाचेर रोखडोच लागीत एक परत एक्सिडेंट जालो आनी तेणे गाडयेर घालून घेतले आनी गाडयेचो चक्काचूर जाल्लो आसा. देवाचे कृपेन
भितरचे कोण मनीस आहा तांकां कांय जावंक ना. सो कितें सांगें दिसता? हय आमी परत परत हेंच सांगता की हें रान जें आसा हें रान हांगासर कटींग जायत आसा, झाडां कापली गेली वयता आनी गोवे रेड्याक हांगासर वयर रावपाक खावपाक कांय मेळनाशिल्ल्या कारणान तो सकयल येता. आनी दुसरी गोश्ट आसा ती म्हणजे खूब म्हत्वाची गोश्ट आसा ती म्हणजे हांगा जर तुमी फाटल्यान जर पळयत जाल्यार तें शेत एक पुरयल्लें आसा थंय. ते शेतान तें उदक आशिल्लें, तें उदक आतां पिवपाक गोवे रेड्याक उदक ना. आनी सकयल तुमी जर पळयत जाल्यार हांगा रिटर्निंग वॉल जो बांदिल्लो आसा, रिटर्निंग वॉलाची हायट चड जाल्ली आसा. गोवे रेड्याक सकयल वचपाक मेळना, उदकाक तेजे थंय हाल जाता. आनी हितून आमी गोवे रेड्याची खंय चूक करिना, कारण जशें ह्या रानाचेर गोवे रेड्या मनशाचो अधिकार आसा तेच प्रमाणे हांगासर जनावरांचो तितलोच अधिकार आसा. कारण ते एक पयलींच्यान हांगासर गोवे रेडे, दुकर, सशे, गारा तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. सो तेंचो बंदोबस्त करप खूब कठीण आसा. तेंचो जर बंदोबस्त करतलो जाल्यार ताका एकूच पर्याय आसा, तो म्हणजे कटींग जें आसा, रान जें आसा तें रान आमकां बेतलकारांक सांबाळून दवरचें पडटलें. इतलेंच म्हाका तुमकां सांगन दिसता. म्हणजे रानां जी आसा ही कटींग करीत आसा, मोठमोठे डेव्हलपमेंटाच्या नांवार झाडांचो कत्तलो जायत आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें लक्ष ना, कोणाचेंच लक्ष ना. सो हे जर जाग्यार जर पडटलो आसत जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान खंय तरी जागे रावपाक जाय काय कितें? पण फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आतां पयर जो इन्सिडंट जालो तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो मनीस म्हणटा की ताका दुकरान मारलो अशें म्हणटा, दुकराची घेता म्हणटा. सो आयज फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान खरें तर हांगा येवन पळोवपाची गरज आसा की बाबा हे उडी हेजेर मारल्या ती दुकरांनीच मारल्या काय म्हणून. कसोय स्टेटमेंट केलो म्हणून जायना. खरेंच हांगा गोवे रेडे आसा काय ना हें जर तांकां कळटलें जाल्यार तेंच्यांनी हांगा रातचें येवपाक जाय, भोंवपाक जाय. तेन्नाच तांकां कळटलें की बाबा हांगा खरेंच गोवे रेडे आसा. आतां खंय तरी ज्या प्रमाणे फाटल्या दिसांनी म्हणटाले की गोवे रेड्यान तेजेर हमलो केल्यार ते शेण आसतलें, पूण हांगा आमकां खंय शेण दिसना. पूण खंय हो आतां हेजेरूय कितें डावट येतलो काय कितें? पळय तेंच आमकां म्हणपाचें आसा की गोवे रेडे ज्या जाग्यार भोंवतात त्या जाग्यार थंय शेण आसप, तेंचें मूत सदप हें खरें तर योग्य अशें म्हाका दिसना. आनी तेजेर योग्य ते स्टेप्स घेवपाक जाय. गोवे रेड्याक जर हांगासर जर अशें भोंवचें ना, रस्त्यार आयज येवचें ना, लोकांचो जर जीव सारवार करतले जाल्यार खंय ना खंय तरी सरकारान हेजेर पावल उखलचें पडटलें. आनी तें पावल जर उखलतलें जाल्यार तुमकां रानां आमकां सांबाळून दवरची पडटलीं. कारण जी रानां आसा त्या रानांनी त्यो पणस जावं बाकीचे जे आसा खावपाच्यो तांकां त्यो गोश्टी मेळटात त्यो आतां खंय तरी बंद जाल्ल्यो आसा. आनी ताका लागून इल्ले इल्ले करून गोवे रेडे आतां सकयल येवपाक लागलेले आसा. ताका लागून सरकारान, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हेजेर खंय ना खंय तरी लक्ष घालून हांगासर कितें तरी हेजेर मार्ग काडपाक जाय अशें बेतोडचो एक स्थानीक येना तेन्ना म्हाका दिसता.